येवकार सगळ्या गोंयकारांक आनी सकाळचो टायम जाल्लो आनी आमी कालची भाजी गरम करून खावन आमचो ब्रेकफास्ट कंप्लीट केलो आनी मागीर सरली आमी भायर आमच्या फुडच्या जर्नी. आत बी सगळें थंड पडलेले आनी करपाचें अशें कांय मुडूय नासलेलो असो ब्रेकफास्ट करपाक जाय बी म्हणून आमी कितें केलें, ब्रेड आसलेलो आमचे लागीं स्लायस ब्रेड आनी हें आसलेलें भाजी कालची उरलेली. सो तेच आमी राती केल्लेली न्हू, ती भाजी उरलेली ती आमी कितें केली, गरम केली आनी आमचो ब्रेकफास्ट स्टार्ट केलो. कित्याक आमकां फुडें वचपाक जाय आसलेलें आनी आमी एक्झॅक्टली मुनलँड एरियेक क्लोज आसलेले. सो आमकां जस्ट हांगासून गाडी भायर सरले काय रोखडेंच मुनलँड मेळटलें आनी तें तुमकां व्हिडियोन दिसतलें फुडें. हें पळया तुमकां दाखयता एक पीच फ्रुटाचें झाड आनी आमी केन्ना पळोवंक नासले पीच फ्रुट्स, म्हणजे अशें फ्रुट्स पळयल्ले पूण आमी झाड पळोवंक नासलें आनी अशें लायव्ह काडून खावप म्हटल्यार मजाच वेगळी. आमकां खबर नासली आनी कितें जालें, आमच्या वांगडा जो फ्रेंड आसलो आमच्या वांगडा तो सकाळी फुडें बेगीन उठपाची संवय आसा, तो उठलो आनी तेणें तें नजर केली तेजी एकदां नजर वचप म्हटल्यार सारकें डेंजर. तेणेन सगळे पीस एकठांय केले आनी झाड हलोवपाक लागलो, कित्याक वयर पिकलेले आहा ते पडले आनी ते विकता तिक्यान ती ओनर येयली, ती म्हणपा लागली काडा खाया तुमी, म्हणपा लागली प्रॉब्लम ना. पीच आनी ग्रीन एप्पल सारकें आमकां लायव्ह पळोवपाक गावलें आनी तुमकां व्हिडियोनूय दाखयता आमी. पळय ग्रीन एप्पल पळया कशें एकदम जबरदस्त हाती कडेन लागीं लायव्ह एकदम काडून आमी झाडा वयले खाल्ले, म्हणजे ते कॅमिकल फ्री सगळें, अशें न्हू कितें पेस्टिसायड मारलेले बी. झाडा वयले काडून खाल्ले, खूब खोशी जाली थंयसर, मज्जा येयली एकदम. आमी जे रातीक रावली तेंच्यांनी आमचे कडसून 100 रुपया घेतले आनी थोडे आमी दूद घेतलेलें तेंचे कडल्यान फ्रेश, सो भुरग्यां खातीर ते पयशे दिले आमी क्लियर केले. तिक्यानूच स्नो पडपाक लागलो फ्रेंड्स. हे पळया तुमकां व्हिडियोन दिसता जाल्यार सारकें म्हाका कळना पूण म्हाज्या जॅकेटार पळोवंक शकता तुमी स्नो पडटालो आनी स्नो पळोवन मनाची खोशी एकदम आनीक वाडली. कित्याक सांग टील आमी मुनलँड येयसर आमकां वाटेक खंयच स्नो मेळोंक ना आनी हांवें तेंकां सगळ्यांक सांगलें की स्नो येता तुमी भायर सरा म्हणून. स्नो पळोवन सारकें मन भरलें, कित्याक तर आमचें अशें दिसलें की पयशे भरले आमी पळोवपाकूच येयल्ले स्नो हांगासर. सो तो बी मेळ्ळो आमकां स्नो पळोवपाक आनी मावंटन्स पासीस तेंचे एकदम ब्युटिफूल सारकें तोंडा फुडल्यान पळोवपाक लायव्ह. आनी पळया कशी हें करतात ती स्नो पळोवन. बायन आमच्या फर्स्ट टायम स्नोवाक हात लायिल्लो, सो ती बी एकदम खोशी जाली. बायल बी आमची पळोवन खोशी जाली. तेंकां फ्रेंड्सांक सांगलें ते बी येयले आनी तो बी एक यूट्यूबर म्हणून तेणें शूटिंग चालू केलें आनी तो एकदम रिलां करपाक लागलो. सो तें पळोवन आमकां दिसलें की आतां आमी हांगाच रावता आयची रात बी. पूण फ्रेंड्स आमकां इम्पोर्टंट आसलें फुडें वचपाचें म्हणून आमी थंयच्यान गाडी आमकां सोडची पडली, कित्याक तर आमकां फुडलो जर्नी बी कंप्लीट करपाचो आसलो आनी कांय पासीस आसले ते इम्पोर्टंट आसले आमकां करपाक दिसाचे, कित्याक तर रातचे करपाक मातशें डेंजरस म्हणून. मागीर आमी तयारी केली वचपाची, बॅग पॅक केलें आनी भायर सरली आनी मॅडमीक आमी थँक्यू म्हटलें आनी खरोच तिणें आमकां भरपूर हेल्प केलो आनी आमी खोशी आसली त्या जाग्यार रावन, कित्याक तर आमकां तिच्या हॉटेलाचे रूम आसतना सुद्दां तिणें आमकां पार्किंग दिवन आमी त्या गाडयेन रावन आमचें सगळें सफिशंट टायम स्पेंड केलो.
ते व्हडल्या व्हडल्या माउंटन्साच्या ऑपोजीट तेंची घरां पळोवपाक एकदम सुंदर आनी तेंच्या कन्स्ट्रक्शनाची स्टायल पळया फ्रेंड्स डिफरंटूच. आमच्या गोंयान जी घरां जातात जावं दुसऱ्या स्टेटीन जाता ही ना, तेंची डिफरंटूच कन्स्ट्रक्शन सारकें. आनी कितल्या वक्तान आमकां पळोवंक गावला एक एनिमल, तें जावन आसा फॉक्स हो पळय. बरो बसलोलो, थोडे 4 डिग्री -4 डिग्री आसली आनी तो बरो थंडेन सारको थंयसर भोंवतालो. पूण तेका तशें म्हाका दिसना थंड बी लागतलें काय, एरियाच तेजी. आनी ह्या जाग्यार मूनलँड कित्याक म्हणटात तें तुमकां हे व्हिडिओ पळोवनूच कळटलें. कित्याक तर हांगासली जी एरिया आसा पळय, तितके एरियेची जागा सारकी पळोवपाक मुना वयली जागा कशी दिसता. चडश्यो मुविजांचें शुटींग जावं तेंचे सॉंग्सांचें शुटींग हांगासर करतात. सो पळोवपाक फ्रेंड्स तुमी व्हिडिओनूय पळोवंक शकता की सारकें मूनलँड कशी डिफरंट कलर्स, म्हणजे जशी मुनार जागा आसा पळय. आतां आमी काय पळोवंक ना वचून, पूण अशें म्हणटात तें मूनलँड म्हणून, कित्याक तर मुनार जागा आसा आनी तेंचो जो कलर फॉर्मेशन आसा तो सिमिलर सारको ह्या जाग्या भशेन आसा. आनी हांगासर शुटींग चालू आसलेली, पूण आमकां तुमकां दाखोवंक गावोंक ना ती सारकी.
फ्रेंड्स, जरी हो तुमकां व्हिडिओ आमचो लायक जाला जाल्यार प्लीज शेअर करा आणि कमेंट करा. सबस्क्राईब करपाक विसरू नका. आमच्या चॅनलाक तुमचो सपोर्ट दिया आणि 1000 सबस्क्रायबर्स कंप्लीट करपाक तुमचो भरपूर मोग दियात.